ना लोकां खातीर ओपन करूंकूच जाय तांणी तांणी हांगा मनीस दवरपाक जाय वॉचमॅन दवरपाक जाय तांणी जाय तितले मनीस हांगा दवरचे आनी टायम दिवचो तरी म्हणजे अमुक ते अमुक वेळ पर्यंत खुली असतली रातची बंद करपाक जाता सकाळी अमुक वरांचेर उघडपाक जाता पण दिसभर ही समाधी लोकांच्या दर्शना खातीर उघडी असपाक जाय ती बंद करपाक बीजेपीच्या गव्हर्नमेंटान जसो अरेस्ट केल्लो असा भाऊसाहेबाक तसो ताका अरेस्ट करचे न्ही अशें आमचें म्हणणें आसा ताणें खुलो श्वास गोंयकारांक घेवपाक दिलो तशाच प्रकारे खुलो श्वास घेवपाक आमी कटिबद्ध आसा आमकां जाय तो आनी म्हणून आमची मागणी आसा गोवा सुरक्षा मंचाची की भाऊसाहेबांक अरेस्ट करून दवरचो न्ही ताणें आपली पॉलिटिक्सां चालू दवरपाक